आता परत स्पार्क जालो रे आनी लायट गेली वतली ना आतां करतले ते मेन ते जालें न्ही कोणाक काय जायनासतना काम केलें तें व्हडलें ताका सांबाळून सांग कितें खानो तो कसो वता तो कळना न्ही ढवळी मडगांव बायपास हांगा आमचें घर आसा काल राती 8:15 सुमार आमो घरार आयलो 8:15 सुमार मोठो आवाज जालो ताचें कांय कळ्ळें ना मागीर आमी जाग्याच्या पात्रांवाक सांगलें भायर ब्रिगेडीक फोन केलो आनी पंच ह्यांनी मातसो फुडाकार घेतलो आनी आमचो ह्यांनी फुडाकार घेतलो आनी काल रातचें भायर ब्रिगेडीक काल काम करपाक मेळ्ळें ना सो आयज सकाळ फुडें तेन्ना प्रायोरिटी बेसीस त्यांनी हे सगळें क्लीन करता ते आतां आनी हेचे उपरांत इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटान सांगलां की आमी येवन ते बाकी तुमकां लायट सप्लाय तुमकां रिज्यूम करता घरा माल लागला अजून एसेस करूं ना पत्र डॅमेज जाल्या पत्र बी कोणत्यान डॅमेज जाल्या पूण बाकीचो एसेस जो आसा जाल्यार एक स्ट्रक्चरल इंजिनियर आपोवन आमी करून पळयतले वारें बी कांय येवना नॉर्मल आशिल्लें अकस्मात तो आवाज जावन पडलो 8:15 हय ना डॅमेज तशी काय जावना फिजिकल डॅमेज मनशाक जावना सो म्हजें नांव विनोद चिमुलकर हांव रावता ढवळी तर राती असो एक इन्सिडंट जालो की अचानक 8:15 सुमार एक बरो व्हडलो आवाज आयलो आनी मागीर भायर येवन तो पळयत जाल्यार एक लायव्ह वायर रस्त्यार पडिल्ली सो आमी ताबडतोब इन्फॉर्म केलें डिपार्टमेंट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी आनी विदीन नो टायम ते आयले तशेंच हांवें आमचो ढवळीकर साहेब आमचो आनी सोनाली तेंडुलकर आमची आमचे वार्ड मेंबर आसता विदीन नो टायम देवराज आनी ते आयले आनी बरेचशे लोक जमले हांगासरले तशेंच बेरेले घरांतले मनीस ते आयले हांगासर सगळ्यांक पळयत जाल्यार मागीर आमकां कळ्ळें की बेडीच्या घरा सायडीक जो आमो आशिल्लो तो आमो तांच्या घराचेर कोसळ्ळो जाल्यार खरेंच हांव सरकाराचें अभिनंदन करता की सरकारान ज्यो अश्यो व्हेहिकल्स तयार केल्ल्यो आसा जेणे करून इलेक्ट्रिशनांक बरें पडटा काम करपाक इलेक्ट्रीक पोलाचेर मेन म्हणल्यार सेफ्टी वालोर आनी जी फूल टीम जी आसा खरेंच बरें काम करता तांच्या मना पासून धन्यवाद. योगानंद गावडे फोंडा फायर स्टेशन 8:55 आमकां कॉल येयलो की एक घराक झाड पडलो म्हणून आम्याचें. इमिडिएट आमी टर्न आवट केलो
आनी येवन पळयत जाल्यार एक घरात आमो पडला. ते ओनराचें नांव आसा उर्मिला यू बेहारे. येवन पळयले राती खूब ट्राय केली काडपाची, पूण राती चड काळोख जाल्या प्रमाणे आमकां चड काळोख डॅमेज चड जाता म्हणून काडूं ना. मागीर सकाळी इमिडिएट 7 हांगा पावले. 7 येवन हे सगळे आमी फायर ब्रिगेडान येवन सगळे हें क्लियर करून आतां 5 मिनटांची उरला काम मागीर येवन क्लियर जालें. आमो लागला चड आमी आशिल्ले तोरां आशिल्लीं. वेट जालो वेट जालो. वेट जावन पडले. आनी मुळान तेगेलो आमो सामको कुस्मेल्या सारको येयलो. थँक्यू.